Kalangut Sarpan Joseph Sequeira said he does not want to comment on Sadhguru Prameshanandachara Swamiji's terming Kalangut as Thailand, which only Swamiji can explain. Regarding spoiling of name of Kalangut by some persons, Joseph Sequeira said that if some individual have an issue in Kalangut regarding their business, he should fight that issue with the concerned person and illegal activities in spa and salon. Joseph Sequeira, he will inspect illegalities if government provides him bodyguard, like how ministers been provided the same. As a Kalangut panchayatiche sarpanch tumhi kay disa pahile ami pahila ki swami Brahmeshanand yanchane ek statement kelo ki Kalangutan jenna tyanchane entry kele ani Kalangutacho jo tyanchane ek chehro pahilo to tyanka khay tari aashcharyachakit daran te san jale khay kire ani tyanka ase disle ki te Kalangutan pahilo tyanna tyanka ek Thailand khay disle Kalangutche sarpanch ase tumka kire dista Kalangut as a Thailand आचार्याचे जेर वेळ हांव कांय उलोवंक शकना तेणेन आपणाचें मत घातलां तेजे वयर म्हज्यान कांयच उलोवंक जायना आतां जर तर तो आपणाच्या टॅम्पलान उलयला तर ते मदें कितें घेवंक जाय फाल्यां चर्चेन खूब उलयतले परतून तेंच जातलें पूण जेन्ना ते आतां हे हो तेंचो स्टेटमेंट जो आसलो तो खंय दुसऱ्या गांवांत खंय तरी जालो बिचेले वगैरे जेन्ना ते कलंगुटान येतात कलंगुटान जेन्ना प्रोग्राम तेंचो आसता तो तेंचे प्रवचन जेन्ना आसता त्या प्रवचनान केन्ना तेंच्यांनी असो हो शब्द काडूंक ना हेचें कारण कितें केन्नाच काडूंक ना कित्याक तो जाणा आसलो कलंगूट कितें तें कलंगूट बरें जर तो तेणें थंयसर म्हटलां आपणाचें फुडें ताका एग्जाम्पल दिलें आसतलें अशें कितें आसा की जें तेंच्यांनी पळयलां की कलंगूट हें थायलंड तेंकां दिसलें अशें कलंगूट खरेंच थायलंड खंय आसा तें आतां तेका विचारपाचें आमकां कांयच विचारपाचें ना जेन्ना सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना आमी बगर पळय एवरी सिजन जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना पळयता की कलंगूटाचें जें नांव आसा तें खंय तरी बदनाम जायत आसा हेजो नेमकें कारण कितें फक्त कलंगूटाचें नांव कोणवूट सोड सगळ कलंगूट पळयता आयज तुका हांव म्हणटा आयज 15 दीस जाले फकत कलंगूटचीच न्यूज येता आनीक गोंयांत कांयच ना फकत कलंगूटच आसा हे अशें कित्याक खातीर सगळे येता पड बसता कलंगूट आनी वयता आनी वयल्यान मागीर थंय पावन मागीर कलंगूट हे आनी कलंगूट ते म्हणून काल हांवें शेवले तशेंच सांगले जर तर तुका कोण एकलो मनीस त्रास करता थंयचो जाल्यार कलंगूट एग्जाम्पल कित्याक दिता तुमी कालूय तशीच कलंगूट शेवलकारांनी कलंगूटचें नांव बदनाम केलो आमी ताका कितें केलां जर तो तुका कोणें त्रास केला न्हू ताका तेजेर फार मार पडले आमचेर कोंगडकाराचेर कित्याक फार पडटा तुमचे वद्दो लोक हांगा कालंगूटान येवन बिजनेस करता तेन्ना कांय ना जेन्ना हांवें जसो हांवें म्हाजो पयलो प्रस्न आसलो की कलंगूटाचें नांव बदनाम जायत आसा एवरी टायम आमी पयलो सर फाटल्या दिसांनी हायकोर्टाची जी ऑर्डर आसली तेचेर काही जे डान्स बार वगैरे जे क्लब जाल्ले ते बंद जाल्ले बंद जाल्ल्या कारणान अशें आयकूंक येयलां आमकां की तो बिजनस बंद जालो आतां स्पा आनी सलूनान हो बिजनस जो आसा कन्वर्ट जाल्लो आसा थंय बिजनस स्टार्ट जाला एक सद्या कित पर्यंत खरें कोण सांगता कित पर्यंत खरें हां तर तुमकां कोण सांगता अशें स्पान सलूनाक दिला ते आनी स्पाक दिला ते लायसन्स तितलेच चलता न्हू पयशे कितें बेकायदेशीर चलता तितून अशें दिसता तुमकां आमी नको आमी कशें जाणातले आमी वयता तितून आमी लायसन्स दिता जालें जेन्ना आमी वयता तेन्ना आमी पळयता न्हू तेन्ना लायसन्स दिता आसतना ती सारकी आसता मागीर आतां रातचें कितें जाता तें आमी कशें वयतले हांव तुमकां आदींच पासून सांगलां म्हाका कोण बॉडी गार्ड दिता म्हाका कितें पर्सनल PSO आहा हांव वयता रातचो म्हाका कांयच ना म्हाका प्रोटेक्शन कितें आसतलें एज अ सरपंच आमी हें गोवोरमेंटाक आनी तुमकांय तुमचे मद्यांतल्यान तेंकां गोवोरमेंटाकूय सांगूंक सोदता बाबा तुमी सरपंचाक अशें कोस्टल बेल्टाक अशें तुमी MLA दिता तशें सरपंचाक दिया मागीर आमी पळयात तुमी कितें एक्शन घेता तें आमी ब्युरो रिपोर्ट प्रायम